Bandura Sarpanch Rajesh Naik has appealed to the Ponda police to monitor and regulate the daily wage migrant labourers in Ponda. He said they used to stand by the roadside and create possibility of accidents, and Panchayat has shifted them to a site in Shahapur. He said that they should be relocated since they are required by the locals. We are lucky that there is not a single case of COVID in Shahapur, Sarpanch informed. There is a need for social distancing here, hence I'm asking for police constables to be present here in the morning, she said. जे लेबर रहता पंचायतीन तंका सद्या टेम्पररी हंगा जागो करून दिल्ली आसा. जे लोग रस्त्यार रवताले, जे लोग एक्सिडेंटाचे कंडिशनान आशिले, तंका आमी फॉर टाइम बींग टेम्पररी हंगा सद्या जागो करून दिल्ली. पूण तसो पळोवपाक गेले फोंड्या भितर हेजो फायदो आसा आनी नाय बी. कित्याक फायदो ना कारण सांगपाक, कित्याक आयज सापा मजीद जंक्शन, मिलिटरी कॅम्प जंक्शन, नागा मजीद जंक्शन आनी सावित्री जंक्शन प्लस पोटान जे लेबरांची क्रावड आसता आनी ते रस्त्यार ऑलरेडी आसता. सो हे लोकांकूय त्रासदायक आसा प्लस गाडयांकूय त्रासदायक आसा. सो हेजेर खंय तरी कंट्रोल करपाक जायो. हांव फोंडा पी आय कडेन रिक्वेस्ट करतां. तांकां हांवें ऑफिशियल लॅटरूय दिल्लें, तेणी मदीं मॉनिटरींग येवन केल्लें, पूण तेंचेय कंडिशन आमकां खबर आसा की तांकां टायम सारको गावना आनी हांगा कांय मॅनेज करपाक जायना. मदीं मदीं हांगा पेट्रोलिंगा गाडी येता, ते मॉनिटरींग करता. पूण आमची रिक्वेस्ट आसा की हांगा कंटिन्यू हे सगळे जाग्यांनी कंटिन्यू एक पुलीस दवरचो, जो तेंचेर मॉनिटरींग करतलो आनी जेणे करून हे लोक हांगा शिस्तीन उरतले, तेंचो लोकांक त्रास जावचो ना. कित्याक हांगा जेन्ना एक गाडी येता तेन्ना ते लेबर ऑलरेडी रस्त्यार येता आनी रस्त्यार अशे परिस्थितीन येता की आपल्याक काम पयलीं मेळो जाय म्हणून. सो हांगा एक कंडिशन अशें आसा त्या टायमार की गाडी घेवन वरणारो तेका एक्सिडेंट जावपाक शकता, लेबरांकूय त्रास जावपाक शकता आनी गाडयेच्या ओनराकूय त्रास जावपाक शकता. सो हे लेबर जर शिस्तीन खंय तरी एका जाग्यार उरले, हांव हे ज्युरिडिक्शनां म्हणना, खंय ह्या लेबरांक जर फोंड्या भितर एक जागो करून दिवन तेंकां जर सेफ दवरले जाल्यार हें आमच्या हिताचें आसा. कित्याक आमकां जण एक कामाक लेबर जाय पडटा आनी जर लेबर ना जाल्यार आमी आयज काम करूंक शकना. कांय लोक पयलीं गोंयकार स्वता काम करताले, आयज लेबरांचेर आमी खूब डिपेंड आसा. सो ह्या लेबरांक खंय तरी शिस्तीन दवरचें म्हणून हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नायक, पोंडा.